हांवें तेस्ता तर सांगला हांगा सारकें राहुल गांधीनूच म्हाज्या बरोबर डिबेटाक येवचो म्हणून राहुल गांधीनूच येवचो डायरेक्टली हांव आमच्या 10 वर्सांच्या मोदी सरकारात कितें केलें तें सांगता आनी तुमी 50 वर्सांनी ह्या देशा खातीर कितें केलें तें सांगचें 50 वर्सांनी. Chief Minister Dr. Pramod Sawant once again took the opportunity to criticize the former Congress government. Speaking during a function, Sawant challenged Congress leader Rahul Gandhi for a debate. Sawant said Congress government was visionless. Forget Francisco Sardina. Rahul Gandhi should debate with me. I will explain what Modi government did in last 10 years. Let Rahul explain what Congress did in the last 50 years. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkurem and Dhargal. Contact Big Tycoon. Good morning friends. Good morning. गरमी चड जाता फाडसून हांव चड वेळ उलयना तशें जाल्यार फक्त एक 10 ते 15 मिनटां तुमच्या मदीं उलयतलो. आयच्या मोदी की गॅरंटी विकसीत भारत संकल्प पत्र तुमचे सजेशन्स मागोवपा खातीर आमी सगळे जाण हांगासर आयल्या. ताच्या पयलीं म्हाका याद जाता की PS हाय सेकंडरींतल्यानूच 11वी आनी 12वी हांव स्वता पास आउट जाल्लो आसा हाजो म्हाका स्वार्थ अभिमान आसा. याद जाता ते दीस 89 ते 90 88 टू 90 हेता थंयसर उबो रावतालो बस थारान आशिल्ली आनी बसीचेर लोमकळत सकयलूय वयचें पडटालें कारण म्हाका दिसता ताज्या उपरांत हांवें हो डिफरन्स इतक्याच खातीर सांगलो की आजुनूय बी आमकां डिफरन्स पळोवपाची गरज आसा आनी ताज्या उपरांत फर्स्ट इयर BScकूय बी हांगाच एडमिशन घेतलेलें बट ताज्या उपरांत BMSक एडमिशन मेळ्ळ्या उपरांत फर्स्ट इयर BSc सोडून हांव BMSक गेलो. अदरवायज म्हाजी BSc हांगासरूच कंप्लीट जाता आशिल्ली. एनी हांव बाब रवी नाईक आमचे तेन्नाचे म्हजे चेअरमॅन आनी गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री आनी आतां म्हाज्या मंत्रिमंडळांत आसलेले एग्रीकल्चर मिनिस्टर हांव निश्चित रित्या म्हणजे तांचें मार्गदर्शन म्हणटा तशें सातत्यात पयलीं पासून आनी आतांय बी विशेष करून एग्रीकल्चर पॉलिसी तयार करपाक घेतलेली तेंच्यांनी लीड आनी तांचें विजन. एक गजाल लक्षांत घेयात फोंड्या सारकिल्या शहरात फार्मासी कॉलेज सुरू करप MSc कॉलेज सुरू करप हे खरोखरच सगळ्यात पयलीं तांच्या खातीर नेटान ताळयो मारच्यो कारण आमकां सगळ्या जाणांक अशा पद्दतीचें एड्युकेशन तांच्यांनी हांगासर अवेलेबल करून दिलें. फोंडा म्युनिसिपालिटीचे आमचे चेअरपर्सन बाब रितेश ताज्या उपरांत आमचे NRI कमिशन बाब नरेंद्र सावयकर माजी खासदार बाब विनय तेंडुलकर तुमचे प्रिन्सिपल आमचे म्हजे मित्र बाब अपूर्व दळवी समोर आशिल्ले म्हजे पत्रकार मित्र युवा मित्र आनी मैत्रिणींनो. तुमी म्हणटले की मोदी की गॅरंटी आमकां कित्याक सांगपाक आयल्या. विकसीत भारत ही संकल्पना म्हणजे कितें हांव तुमकां पयलेच फावटी तुमच्या हातात प्रत्येकाच्या फाटल्यान तुमच्या कडेन एक कागद दिला. थोडी जाणां त्या कागदात वारें घेता काय हरकत ना ताजो उपयोग मल्टीपर्पज पद्दतीत करपा खातीर बट ताजो उपयोग इतक्याच खातीर करपाक जाय त्या कागदाचेर तुमची सजेशन्स बरोवपाक जाय. तुमकां जें कितें सुचता तें बरोवपाक जाय. तुमच्या खातीर बरयात तुमच्या युवा पिढी खातीर बरयात देशा खातीर बरयात राज्या खातीर बरयात आनी कालांतरांत आपल्या सभोवती आशिल्ल्या समाजा खातीरय बरयात. पयलेच फावटी मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी तिसरे फावटी जेन्ना प्रधानमंत्री जावपाक वयता आनी तिसरे फावटी निश्चितच ते प्रधानमंत्री जातले हितून मात सुद्दां खात्री ना. बट प्रधानमंत्री जाता आसतना विकसीत भारत 2047 फुडल्या 25 वर्सांचें स्वप्न साकार करतले. घडये कदाचित तेन्ना मानादीक प्रधानमंत्री हे प्रधानमंत्री आसचे ना बट तरी सुद्दां विकसीत भारताचो विकसीत जावपाक जाय हाज्या खातीर तेंचें विजन जें आसा आनी हातूर कॉन्ट्रिब्युशन कोणाचें आसचें हितूर आयडियाज कोणाच्यो आसच्यो तर तरणाट्याच्यो आसच्यो युवकांच्यो आसच्यो ताज्या खातीर तुमच्या कडेन आमी तुमची सजेशन्स मागपाक आयल्या. ही सजेशन्स फुडल्या 25 वर्सांक आमी म्हणटा घडये आज सगळे आशिल्ले भुरगे म्हाज्या समोरचे 20 ते 22 वर्सां पिरायेंतले आसा. फुडली 25 वर्सां जातली तेन्ना तुमी खऱ्या अर्थात 45 ते 50 वर्सां ह्या पिरायेंत आसतले आनी ह्या विकसीत भारताचे खरे वांटेकारी जर कोण आसतले जाल्यार तुमी आसतले. घडये तुमच्यांतलोच कोण तरी असेंब्लीत आसतलो तुमच्यांतलोच कोण तरी लोकसभेत आसतलो राज्यसभेत आसतलो तुमच्यांतलोच कोण तरी मंत्री आसतलो आनी मुख्यमंत्री आसतलो ह्या राज्याची आनी ह्या देशाची दिशा ठरोवपा खातीर. तेन्ना कळपाक जाय की हय आपूण दिल्ली आयडियाज आज आपुणूच इम्प्लिमेंट करता. ताजे बेजीक फावंडेशन स्टोन जो कोण घालपाक सोदता जर मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी घालपाक सोदता आनी ताका लागून आमी तुमच्या कडेन ह्यो सगळ्यो आयडियाज मागपाक आयल्या. पण हे करता आसतना म्हणजे माननीय मोदीजीत फाटल्या 10 वर्सांक कितें केलें हें आमकां कळपाची गरज आसा आनी तेज्या पयलींच्या 10 वर्सांक कितें केलें कारण तुमी सगळे जाण कोणूच म्हाका दिसता 15 वर्सांच्या वयर नासलो. सगळे जाण 15 वर्सां पिरायेच्या पेक्षा सकयल आशिल्ले. हांव 2014ची गजाल करता. 2014 म्हणजे आमकां राजकारण कितें समाजकारण कितें देश कितें आनी राज्य कितें
हाजो विचारूय बी त्या 10 ते 14 वर्साच्या पिरायेत आमी करूंक ना. म्हणून 2004 पासून 2014 पर्यंत UPAचे गव्हर्नमेंट आशिल्ले, म्हणजे मनमोहन सिंगाचे सरकार आशिल्ले, काँग्रेसीचे सरकार आशिल्ले, जो आज भारत जोडो जोडो म्हणून भोवात आसा त्या काँग्रेसीचे सरकार आशिल्ले. त्या काँग्रेसीच्या सरकारात त्या 10 वर्साच्या पिरियडात कितें जाला आणि माननीय मोदीजीच्या सरकारात NDAच्या सरकारात 2014 पासून 24 पर्यंत कितें जाला हे आमकां सगळ्या जाणांक कळपाची गरज आसा. कशा पद्दतीत रिफॉर्म जाल्या, कशा पद्दतीत बदल जाला हे आमकां सगळ्या जाणांक कळपाची गरज आसा. ते जेन्ना कळटलें, कारण आमकां 2014 पयलीं कसो भारत देश आशिल्लो, कशें गोंय आशिल्लें हे कदाचित खबरूय ना. कशा पद्दतीत म्हणजे जेका आमी म्हणटा की इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कितलो चेंजीस जाला आणि ह्युमन रिसोर्स जो आमी म्हणटा तो कितल्या पद्दतीत चेंजीस जाला हे आमकां खबर ना. आणि ते कळपाक जाय. ते जेन्ना कळटलें तेन्नाच आमच्या डिफरन्स लक्षांत येतलो. मोदीत ह्या देशात कितें केलां तें आमकां कळटलें. बरेचशे फावटी आमी पळयता की काँग्रेस म्हटल्या उपरांत स्कॅम दिसता. आज जर तुम्ही भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जर पळयत जाल्यार तुमकां सक्सेस स्टोरी दिसतल्यो. तुम्ही तेन्नाचे स्कॅम, 2G स्कॅम, 3G स्कॅम, कोल स्कॅम, मायनिंग स्कॅम, कितले तरी स्कॅम, दर दिसाक वेगळ्या मंत्रालयाचो वेगळो स्कॅम आशिल्लो. प्रत्येक फावटी आमकां वेगळे स्कॅम केंद्रात दिसून येताले आणि ते स्कॅम लोकांक कळटाले. आज ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात तुमकां एक सुद्दां प्रत्येकाक नवीन सक्सेस स्टोरी दिसतली, प्रत्येकाक नवीन प्रकल्प दिसतले, प्रत्येकाक नवीन संकल्प दिसतले. म्हणून तर क्लीन इंडिया पासून फिट इंडिया पर्यंत, क्लीन इंडिया आसतलें, स्टार्टअप इंडिया आसतलें, स्टँडअप इंडिया आसतलें, मेक इन इंडिया आसतलें, डिजिटल इंडिया आसतलें, फिट इंडिया आसतलें. प्रत्येक प्रोग्राम जो आसा हो नव्यान मोदीजी ठरयला आणि प्रत्येक प्रोग्राम कोणा खातीर तर तरणाट्या खातीर, युवा खातीर. आणि हातूंत बदल जो आसा तुम्ही फाटल्या 10 वर्साच्या काँग्रेसीच्या कार्यकाळांतल्या एक सुद्धा प्रोग्राम तुमच्या युवका खातीर आसलो आसत जाल्यार म्हाका दाखयात. म्हाका खबर आसा, हांवें तेचें राजकारण लागच्यान पळयलां. हांवें 2004 ते 2014 हे हांवें अनुभवलां. म्हणजे हे अनुभवता आसतना म्हणजे राज्यांत आसत किंवा देशांत आसत प्रत्येकाक भितर उडोवपाचें काम तेंच्यांनी केलां. प्रत्येक फावटी वेगवेगळ्या गजाली खातीर वेगवेगळ्यो तेंच्यांनी स्कॅम करप आणि जे आवाज उठयता तांकां भितर उडोवप हेज्या व्यतिरिक्त तेंच्यांनी कांयच करूंक ना. आणि हे कंपॅरिजन सांगता आसतना हांव मुद्दामून म्हणजे थोड्योच गजाली तुमच्या समोर मुखार दवरतल्यो ज्यो तुमकां लागता. हांव ते रस्तो, लायट, उदक हातूंत वचना. बट विशेश करून ह्या देशात मेडिकल कॉलेज जर पळयशात तुमी 350 मेडिकल कॉलेजीस आशिल्ल्यो. पुराय देशात हांव सांगता फक्त 350 मेडिकल कॉलेजीस आशिल्ल्यो. आज 700 पेक्षा चड मेडिकल कॉलेजीस आसा. 700 मेडिकल कॉलेजीस ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात. म्हणजे तुम्ही विचार करात, पूर्ण 60 वर्सांक 1947 हो देश स्वतंत्र जाल्लो आणि 1947 पासून 2014 पर्यंत पळयशात 350 मेडिकल कॉलेजीस. आणि आज फक्त 10 वर्साच्या कार्यकाळात आनीक 350 मेडिकल कॉलेजीस सुरू जावपाक शकल्यो. इट इज द मोदीजीज विजन आशिल्लें, इट इज मोदीजीज गॅरंटी आशिल्ली आणि तेकाच लागून तें करप आमकां शक्य जालें. आमी पळयता की IIM आसतले, एम्स आसतले, IIT आसतले. 2014 पर्यंत फक्त 13 IIMs आशिल्ले. आज 20 पेक्षा चड IIMs आसात. 2014 पर्यंत आमी म्हणटा की 7 फक्त AIMs आशिल्ल्यो, ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ द मेडिकल सायन्स. आज जवळपास 22 AIMs आसा. आमी पळयता की 16 IIT आशिल्ल्यो, आज 26 IIT आसा. एक IIT आमच्या गोंयांतूय आसा, NIT आमच्या गोंयांतूय आसा. हो डिफरन्स फक्त एड्युकेशन क्षेत्रात आसा. तुम्ही जर पळयशात जाल्यार एअरपोर्ट पुराय देशात फक्त 74 एअरपोर्ट आशिल्ले. आज जवळपास 150 एअरपोर्ट आसा. म्हणजे एअर कनेक्टिविटी. प्रत्येक इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करता आसतना प्रत्येक गोष्ट बदल करपाचो, प्रत्येक गोष्ट डबल करपाचें काम जर कोणी केलां जाल्यार माननीय मोदीजीत केलां.